सुसेका दम्पार पुणरानांक म्हजो माय बोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज जुनाची पयली तारीख. सुरवातेक खबर लोकसभाच्या वेंचणुके बाबतीन. गोंयांत मतदान मार्च 7 तारखेक जालें आनी येता त्या सुमारान जुनाचे 4 तारखेक कावंटींग जातलें. आमकां खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे गोंयांत दनपारा मेरेन निकाल कळून येतलो. दुसरी खबर, येता ते नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत बागून सांत फ्रांसीस शावेराचे ओल्ड गोवा हांगा एक्सपोजिशन सुरू जातले. हे एक्सपोजिशन येता त्या वर्साक जानेवारीच्या 5 तारखेक मेरेन चालू आसतले. ह्या बाबतीन गोंय सरकारान फावो त्यो तयारी चालू केल्यात. पूण गेल्ल्या सुमारात एकलो अभिषेक बॅनर्जी नांवाचो हाणें सांत फ्रांसीस शावेर हाचो सोशल मिडिया एक्स हाचेर अपमान केलो आनी हे बाबतीन गोंयांत वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशन हाचेर कंप्लेंट्यो केल्यात. आमचे भाव वेल्मा फर्नांडीस हे आमचो गोंयचो भाव मॅथ्यू आल्मिडा हाका मेळ्ळें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर वो गोंयचो सायब आमच्या सगळ्या गोंयकारांचो मोगाचो, पूण केन्ना केन्नाय ताचे आड थोडे लोक उलयतात आनी ते उलयता तातूंत कितले सोत वो कितलो फोट आसा ते सुटावे करूंक आयज म्हज्या सांगाता आसात मॅथ्यू आल्मिडा. हॅलो. हाय मॅथ्यू, हालींच कोणे आमच्या गोंयच्या सायबा आड कितें उलोवन खूब उचांबळाय जाल्या, हाचे वयर आमकां इल्ली माहिती दिशात. हय, वो कोण आकाश अभिषेक बॅनर्जी म्हणून ताणें ट्विटर व एक्स हाचेर पोस्ट घालो म्हणजे हो फ्रांसीस शावेर ताणें जेजुईट संस्था स्थापन काडली, पूण एका वेळार तांचे कडेन 20,000 मायस गुलाम आसले म्हणजे ते गुलामपणा कोत्ताले आनी ही खबर सगळ्यांक गमोंक जाय म्हणून अशें ताणें घातलें. आतां हातूंत सारकें कितें आसा आनी वांकडें कितें आसा? सारकें आसा तें की जेजुईट सोसायटी जी आसात तांचे थोडे पाद्री इन्वॉल्व आसले खरें, तांचे कडेन गुलाम आसले, पूण ते हांगा इंडियेक न्हू, ते अमेरिकेक. आनी ते आतां न्हू ते बरें 200-300 वर्सां फाटीं ते तांच्यांनी आपले चुकी मानून घेतल्यात आनी ते हें कोत्तात, ताचे पासून फारीक कोत्ता व ते सारकें करपाक ते वावुरतात. बरें, पूण हातूंत फ्रांसीस शावेर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें चित्र घालप आनी ताचें नांव काडप हें की आमकां वांकडें दिसलें. कित्याक संस्थेचो स्थापन करपी फ्रांसीस शावेर न्हू इनास दे लॉयला, ताणें तांकां सगळ्यांक एकठांय केल्ली. सो दीस इज अ हिस्टॉरिकल एरर, हो इतिहासीक एक चूक जाता तेची. दुसरें, तो जाणा ह्या वर्सा एक्सपोजिशन आसा, तो जाणा इंडियेचे जे क्रिस्तांव आसात आमच्या भारत देशांत जे क्रिस्तांव आसात तांकां फ्रांसीस शावेर म्हळ्यार व्हडलो, कित्याक ताणें हांगासर जेजूची खबर शिंपडायल्या. दुसरें, गोंयचो जो लोक आसा जावं क्रिस्तांव वो हिंदू, ते भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक गोंयचो सायब म्हणून मानतात. आनी अशें घालप की इतिहासिकूय सारकें ना, दुसरें तूं बेस्तेस्ताचें नांव थंयसर काडटा हें मागीर आमकां बरें दिसोंक ना. कित्याक तोवूय जाणा आनी आमीय जाणात, गेलीं कितलीं वर्सां आमी जाणा आनी जायते आमी जेन्ना व्हिडियो घालतात जायते कमेंट येतात, जायतो लोक जे गोंयच्या सायबा आड उलयतात ताका खुनी म्हणटात, ताका हिंदुंचो छल केलो म्हणटात, हें की इतिहासीक सारकें ना. तीं ताचेर बोगलांटां घालून ताचें नांव पिड्यार करतात. म्हाका दिसता हे मनशाक हें सगळें खबर आसा आनी बेश्टें चाळून घालून ताणें हो पोस्ट घाला. सोजमली आनी मॅथ्यू, हाचेय पयलें आदी असले खूब इशू जाल्यात न्ही, पूण हे पावट म्हाका दिसता आनी सिरियसली घेवन लोकांनी हाका अशें कंप्लेनां दिवन मातशें फुडें सरल्यात लोक अशें कितें. पळय आमी जाणात 2-3 वर्सां फाटीं सुभाष वेलिंगकरानूय असोच कितें एक हें केल्लें म्हटलेलें, ताचेर पुलीस कंप्लेन जाल्ल्यो, पूण कोणें एक्शन घेतलां, कोणें एफ आय आर केली, कोणेंच करूंक ना. तर म्हणजे आमकां मागीर गोमून आयलें की बाबा हे लोक कितें कोत्ता सारके सुटोन वयता. तर आतां आमी कितें तरी करूंक जाय, नाजाल्यार कितें जाता जाणा, आमकां दिसता हे बेश्टे कमेंट मात्र, हे बेश्टे कमेंट न्हू. जरी तर दुसरो लोक येवन परतून परतून तेंच उलयता म्हणजे हें एक वीक कशें, एक व्हायरस कसो असो जगल्याक शिंपडला. जायत्या इश्टांनी म्हाका जे गोंया भायर आसात तांच्यांनी फोन करून म्हटला, मॅथ्यू इगोर्जेंचेर वो क्रिस्तांवांच्या इस्कॉलांचेर आताक जातात आनी ते तोंडार तांकां म्हणटात गोंयां तुमच्या त्या फ्रांसीस शावेरान हिंदूंक उल्पान मारलो, आतां आमचो टर्न आयलो, आमी आतां अशें करतले. म्हणजे हें वीक जें आसा, हो व्हायरस जो आसा तो आख्या देशाक शिंपडलो आनी हो व्हायरस कारण जावन आसा की तांच्या काळजांनी क्रिस्तांवां आड वो राग आनी दुयेंस आसा, ताका लागून आमी हें सिरियसली घेतलें आनी आमी चड तेंप ओगी कशी रावल्या म्हणटा. चड तेंप ओगी रावलें आनी कितें जाता, आमी ओगी रावता तितले तांकां दिसता वय आमी उलयता ते सोद ताका लागून हे ओगी आसात. जेन्ना आमी आतां उलोवंक सुरू केलां, जेन्ना म्हळ्यार पुरो जालें, चड जालें, खंय तरी तें बंद जावंकूच जाय आनी आमी तांकां म्हटलां पासून
तुमच्या मनान कितें विचारधारा आसा, तुमच्या मदें मतीन कितें तरी आसा वांकडे जें फ्रांसीस भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या आड आसा, येयात तुमी आनी आमी वांगडा बसया, ताचेर भासाभास करया, कितलें इतिहासीक आसा, कितलें इतिहासीक ना ते पुरावे सोदून काडया आनी ताचेर भासाभास करया आनी एकाच वेळाक ते सगळे बंद करूया. हाका लागून ते झालें म्हणल्यार चावन घालचे बदले मोगान बसून उलोवन तुम्ही आता जो लिपोन लिपोन हे जो शिंपडूंक लागले म्हणजे तुमचं कितें तरी अजेंडा असा, तुम्ही कितें तरी वाईट करूंक तुमचे प्लॅनिंग असा, ते भाशेन झाले ते. जरी तर तुमच्या मतीन तसले कांयच ना, तुमकां गोंयान जो एकचार असा तो सांभाळूंक जाय, जाल्यार तुम्ही आमच्या संगाता येतले आनी आम्ही दोघांय मिळून ती बरी भासाभास करून ते सुटावे करतले अशें जावंक जाय. आता आम्ही केस जी फायल केली ताचेर कोलवा पुलीस स्टेशनान FIR दर्ज केल्या. दुसऱ्या पोलीस स्टेशनांनी जी आम्ही कंप्लेना घातलेली वेगवेगळ्या लोकांनी आमच्या सांगात्यांनी घातलेली ताचेर कितें जावचे असा ते अजून आमकां खबर मेळची असा मेळोंक ना, पूण आम्ही असा भरमासो धरून असात की बाबा एक जातले कितें तरी जातले अशें आमी चिंतून आसा. अशेंच आमचे गोंयकार भाव भयणां जावं खंयच्याय धर्माची, हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम जावं खंयच्याय धर्माची आमच्या गोंयांत वा आमचे गोंयकार भाव भयणां जी गोंयां भायर आसात, आमी सांगातान आनी मोगान जियोया. ह्या वर्सा 2024 आमच्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची दाखोवण जावन आसा, म्हणटच आमी ताच्याच आशिर्वादान ताच्याच मोगान भाव भयणी कशी एकवटान जियोया, मोगान रावया. खबर आता सांत जुयेत यारिया हांगासून. सरकारी अधिकाऱ्यांनी गेल्ल्या सोमारांत गोवा कार्बन लिमिटेड हे कंपनी हांगा आपले इन्स्पेक्शन केले. गांवच्या लोकांनी आरोप केल्लो आहा हे कंपनीक लागून गांवांत भरपूर पोल्युशन जाता म्हणून. मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट आणि क्लायमेट चेंज चीफ सेक्रेटरी आणि गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाच्या अधिकाऱ्यांनी हे गोवा कार्बन फॅक्टरीन इन्स्पेक्शन केले. हाचो रिपोर्ट नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनल हाका मेळतलो. ह्या विशयावर आमकां सांजे दियारेलसोन आमचो गांवचो भाव फ्रेडी प्रवासो आनी माहिती दिता. 28 May 2024 सकाळी 11 वरांचेर गोवा कार्बन म्हज्या फाटल्या खाती गोवा कार्बन फॅक्टरी तेजे इन्स्पेक्शन आसलेलें. आमच्या गांवच्या थोडी ऑर्गनायजेशनां कोर्टांत गेलो हांवें, NGT गेलो हांवें आनी NGT डायरेक्शन दिलो आसा तांकां इन्स्पेक्शन कर म्हूण सडन्स हे म्हणटा ते डिपार्टमेंटा अंडर. सो चीफ सेक्रेटरी अंडर, पोल्युशना अंडर आनी कोण एनवायरमेंट आहाय तेजे अंडर आनी ती टीम काल गोवा कार्बनाक इन्स्पेक्शन आयिल्ली. 11 वरांचें इन्स्पेक्शन जालें. तेन्ना इन्स्पेक्शनां जालच्या तोणा लोक एकठांय जालच्या तोणा आमकडे लोक तेणी विचारले ज्या टीम येयलो तेणी तुमगे ग्रेव्हन्सीस कितें आहा. आमी लोकांनी कितें सांगिल्लें तुमी गांवां इन्स्पेक्शन करया, कंपनी तुका केलें म्हणा कित्याक कंपनी काल सकाळी प्लांट बंद दवरला म्हळ्यार पॅकिंग कन्वेयर बेल्ट आसा तो बंद दवरला. रातीभर चालू आसलेलो, कंटिन्यू चालू आसलेलो बट इन्स्पेक्शन आयत तो सकाळी बंद दवरला. तें म्हणलें आमकां गांवांत भोंवक येवपाक जायना आमी कंपनी. मागीर म्हणलें आमगे कोण येतले इन्स्पेक्शनाक कित्याक आनी कोणा व्हरपाक एलावड ना म्हणलें. कोणा व्हरपाक एलावड ना म्हणटा तोणा इन्स्पेक्शनांनी केसोलें लोकांनी चालें. मागीर ते भितर गेले, लोकांनी कांय म्हणना भितर गेले. भितर गेले उपरांत एटलिस्ट 20 मिनटांनी भायर येयले दोग जाणांनी म्हणले एक ऑर्गनायजेशनचो एक रिप्रेझेंटेटीव भितर यो. एक रिप्रेझेंटेटीव भितर गेलो, भितर गेलो जाल्यार इन्स्पेक्शन कितें जालां तांकांय ती खबर ना कितें दाखयलां कितें. बट हिंगा गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान 2023 तेंगेली परमिशन जे पडे आसा तांकां इतलें पोल्युशन जाल्यार जाता तेजे अंडर हें तेंगेले ऑलरेडी हाय गेलो आसा. एज पर तेंगलो रिपोर्ट दाखयता पोल्युशन तेंगेलें ऑलरेडी हाय आसा. पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान रिपोर्ट हाय आसतना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तांकां कन्सर्न दिला 5 वर्सांचो आनी 5 वर्सां तेंच्यान चलोवपा जाता. आतां हांव हितूंत म्हणूंक सोदिता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी गोवा कार्बन डॅम्पो ग्रूप आसा तो हँड इन ग्लव्स काय परमिशन हाय आसा आनी तुमी तेका हांकां 5 वर्सां कन्सर्न दिताय. दुसरें हें जालो तशेंच ओडे चोर पासून तें इन्स्पेक्शन चलतालें आमगे गारोयताले. गारोयत जाल्यार आख्खी पोल्युशनाची आनी जी टीम येयली इन्स्पेक्शनां ही विलेजी कोणागे घरां भितर सोलाय आनी थिंगा विजीट कोताय. तेतोण आमी तेका हांवें तेकोय विचारलें बाबा तुमी पोल्युशनां चॅक करून येयल्याय तो म्हणटा आमी सरप्रायज विजीट करून येयल्याय. आमी तुमकां सांगताले विजीट कर म्हूण तेतो कित्याक करूं ना. इगर्ज आसा हिंगा, बोगले इस्कॉल आसा, हें करूं ना. हांव इतलें सांगूंक सोदिता गांवच्या आख्ख्या लोकांक तशेंच गोंय जनतेक वो सरकार कितें कोता आनी सरकारा अंडर डिपार्टमेंट आहाय ते कितें कोताय तें खबर ना. आनी मोस्ट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान परमिशन तेंका वांगडा दिलो आसा तेजे हाय तर पोल्युशन वयता जाल्यार तेंकां आनी कन्सर्न दिवपाक कसो करो जातलो. हांव सजमता
वो आमगे उलो वो आमगे आवाज आमगे सरकार आयकलो आणि याचे कितना किती तरी जातले। आणि एक महत्त्वाची खबर, आमचे गोयकार भाव फ्रान्सिस बोर्जेस जो आपले फॅमिली सांगाताक नॉर्थ कॅरोलायना यूएसए हंगा रावता आणि सध्या दुबई हंगा काम करता, आपले दोग भुरग्या सांगाताक माउंट एव्हरेस्ट बेस कॅम्प हंगा प्रवास करून आयलो। सुमार 5,374 मीटर दोऱ्याच्या वयर प्रवास करून जिवितक दादुसकाय भोगली, सांगता बाब फ्रान्सिस बोर्जेस। हांव एव्हरेस्ट बेस कॅम्पाक गेल्लो 12 तारखेर मायाच्या ह्या वर्साक, आनी 22 मे आमी हे कम्प्लीट केले। प्लस सोन वो आमचो ट्रेकिंग कमेस जाले, आमी प्रोफेशनल गायड एंगेज केल्लो आनी तेमी आमकां पुरो आखोच प्लॅनिंग पळय आसा तो करून आमकां दिलो। नाव हे प्लॅनिंग करूंक अदमास आमी म्हजें प्लॅनिंग ऑलमोस्ट 1 इयर इन एडवान्स आसता। एक इवेंट काबार जालो दुसरो इवेंट हांव प्लॅनिंग कमेस करतां, रिसर्च करतां, कोण एजन्सी बराबर करतलो, कितें डिफिकल्टीज आसतात, कितले पयशे लागतले, कितें ट्रेनिंग करूंक पडटा, हें सगलें हांव ऑलमोस्ट 1 इयर इन एडवान्स चिंतूंक लागतां आनी प्लॅनिंग म्हजें चालू करतां। नाव म्हजो इंट्रस्ट एडवेंचर स्पोर्ट्स करपाक म्हणल्यार मोस्ट इम्पॉर्टंटली हेल्थ, हेल्थ वीथ नेचर, दुसरें म्हणल्यार नॅटवर्कींग, मेकिंग फ्रेंड्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, आनी थर्ड म्हजो ऑब्जेक्टीव आसता तो फॉर रेजिंग मनी फॉर चॅरिटी। न्यू पॅशन तें दवरलां तें माउंटन क्लायबींग, वीच इज 7 समिट्स। तो लास्ट इयर हांवें क्लिमंजारो केल्लो बोथ वीथ माय सन एन्ड माय डॉटर जॉयनिंग मी, आनी एक आमची बरी टीम जाली आनी ती आतां हांवें एव्हरेस्ट बेस कॅम्प प्लॅन केलां। तर हांवें विचारलें तेंका, तेंका टायम आसा जाल्यार म्हजे बराबर योत म्हणून, आनी ती म्हाका जॉयन जाली आनी तेंचो म्हाका खूब आदार मेळ्ळो। चोडताना आनी देंवताना दोनी टायमार म्हाका बरोच आदार मेळ्ळो म्हज्या भुरग्यांचो म्हज्या बराबर आसतना। मोस्ट इम्पॉर्टंटली इमोशनल सपोर्ट, बट ऑल्सो वेन थिंग्स गॉट डिफिकल्ट आय गॉट हेल्प फ्रॉम माय सन एन्ड माय डॉटर। आतां क्लिमंजारो, एव्हरेस्ट बेस कॅम्प आनी आतां 5 मोर कॉन्टिनेंट्स आर लेफ्ट, तर देवाचे कृपेन बोला की आसा जाल्यार नेक्स्ट इयर म्हजो टार्गेट आहा आकाना गोवा इन अर्जेंटिना, दॅट वील बी द बिगेस्ट हायस्ट पीक इन लॅटिन अमेरिका। आनी अशेंच करून एक एक पीक वर्साच्या वर्साक करपाचो आमचो प्लॅनिंग आसा। वन ऑफ द फिलॉसॉफी आय फॉलो इज डू एन्ड शो एन्ड नॉट टॅल एन्ड शो। भुरग्यांक रुमांत बसून लॅक्चर दिवपा पसत स्पोर्ट्सांक एंगेज करून तिंगा लायफ लॅसन्स दिवपाचो हांवें ट्राय केल्लो आनी तेजे बद्दल आमी म्हाका बरो सक्सेस मेळ्ळो। म्हजे आतां चेडूं आनी चेडो दोगोय टॅनीस खेळटात, चेडो फुटबॉल खेळटा, दोगांय रनिंग करतात आनी म्हजे बराबर जायत्यो रेसीस तेमी पार्टिसिपेट केल्यात। फायनली टू से दॅट वी हॅड ऑल द 4 वेदर्स, वी वेंट फ्रॉम 2,000 मीटर्स टू 5,364 मीटर्स टू द एव्हरेस्ट बेस कॅम्प, गोईंग अप अँड डाऊन 130 किलोमीटर्स वी वॉक्ड, वी गॉट रेन, वी गॉट विंड, वी गॉट स्नो अँड वी ऑल्सो गॉट हॉट सन। आणि त्याच्या बद्दल दुसरे जायत्यो डिफिकल्टीज काढून पडतात। मेन थिंग म्हणजे मेंटल स्ट्रेंथ, फिजिकल स्ट्रेंथ तुझी आसाच आणि तू असा म्हणून एव्हरेस्ट बेस कॅम्पाक गेला आणि त्यो डिफिकल्टीज येतात पळय, फिजिकल तर असतात पण मेंटल स्ट्रेंथ, मेंटल एंड्युरन्स तुझी असंक जाय आणि तरी तू एव्हरेस्ट बेस कॅम्प कम्प्लीट करून सकाळ देवांक सक्सेसफूल जातलो। आणि मेन थिंग म्हणल्यार वी हॅड सच अमेझिंग व्ह्यूज आणि इट वॉज लाईक हॅवन ऑन अर्थ, वी हॅड वंडरफुल टाईम। खबर आता वेलसांव पाले हांगासून,
वेलसांव पाली हांगाचे खारवी भाव हालच्या दिसांनी त्रासांत सापडलेले आसात. हाचे कारण म्हणल्यार दर्याचे नुस्तें अकस्मात मरोंक लागलां. गोंयचो एकवट हे संस्थेन परदीप फॉस्फेट्स लिमिटेड ही आदी ज्वारी इंडस्ट्रीज म्हण आसलेले हांका गुन्यांवकारी म्हण आरोप केला. गोंयचो एकवटाच्या पोरमणें हे कंपनींतले मेळे उदक दर्यांत सोडला. ह्याच कारणाक लागून दर्यांतले नुस्तें मरोंक पावला, सांगता ऑर्विल डोराडो रॉड्रिगीस. आमी हिंगा हे वेलसांव वाठारांत हो एक बरो एक जागो की आख्या गोंयांत मानून घेता की हिंगा बरो फिशींग ग्राउंड म्हण हिंगा. आनी हिंगा आमचे जायते भाव, जायते रपणकार, आमचे एसटी समाजाचो लोक हिंगा ते पोट भरता हे नुस्तें मारून. म्हळ्यार आज आमकां गोमन येयला की आमच्या म्हणजे राईट हँड साईड एक व्हडले इंडस्ट्रियल प्लांट आहा, ते 1977 आहा. आणि आता त्याचं नाव त्यांनी चेंज केलं, पहिले ते ज्वारी अग्रो केमिकल्स म्हणाले, आता ते जे परदीप फॉस्फेट्स लिमिटेड म्हणून त्याचं नाव दिला. आणि हे इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट, हे अनट्रीटेड इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट दर्या सोडून फिश मॉर्टेलिटी झाल्या, ती आता हे आमच्या गावांत रुटांनी दुस्कळ झाला. कितको न्हू हे नुस्तें मरोन गेला. एक दोन दीस जाले आता आमकां गोमन येता की हे नुस्तें मरता म्हूण. ही जावन आसा हे आगोडे वन ऑफ द प्रायस फिश ऑफ फ्रॉम गोवा. आणि असले नुस्त्या हे आमची पोय, ते पोयेत पावला. आता हे पोयेत इतले इट वॉज ब्रिमिंग विथ फिश. आज एक बारीक एक ऑर्गेनिक लिव्हिंग ऑर्गेनिझम दिसती पडो ना. हे पोयेत हे उदक हे आमचे गांवभाव एसटी समाजाचे आमचे फिशरमॅन कम्युनिटीचे पोय हे नुस्तें मारून हिंगा पोट भरताले. आज एक बारीक एक कुल्ली देखून एक जाल्यार एक सुगट एक दिसती पडना. इट इज बिरेफ्ट ऑफ एनी लिव्हिंग ऑर्गेनिझम. ही पोय जाल्यार डेड सारकी. हांव मागतां पोल्युशन गोवा पोल्युशन स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड दे शुड इमिजिएटली कम एंड विजिट दिस एरिया, टेक वॉटर सॅम्पल्स एंड इंस्टिट्यूट एन इन्क्वायरी, अ स्टेट लेवल इन्क्वायरी हाव एंड वाय दीस हॅज हॅपन्ड. हे दर्याक तुफान येयले तेन्ना आमगेले सगळे निस्त्याकार कांटाय घेवन हे नदी पोयत. आमी हे सगळे निस्त्याक हे पोयत मागताय सगळे. आनी आतां हे नुस्तें आमकां एक शेवटो जावं, एक काड जावं, एक फुलाटो जावं, एक सुंगट सुंगट एकूण ना सगळे हे पॉयझन सोड मेले. कोंकणी रोमी लिपी हाका फावो तो मान दिवपाक गेल्ल्या सुमारात मडगोवा हांगा एक जाहीर सभा झाली. आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस, जुसे साल्वादोर फर्नांडीस आणि डॉमिनिक फर्नांडीस हाका मेवले. फाटली 30 आणि 100 वर्सां कोंकणीचे रोमी लिपीचेर ओनीत झाल्या. ही ओनीत रोमीवाल्यांक सदांच सतायता, देखून हो विशय पोतून पोतून वयर सोदता. आनी हाकाच लागून आयज म्हज्या सांगाता आसात कोंकणीचो मालगोळो बरोवपी, फुडारी, शिकोवपी, दालगात कोंकणी अकादमीचो आदलो सेक्रेटार आनी फुडारी सातार्याचो संपादक जुजे साल्वादोर फर्नांडीस. जुजे साल्वादोर बाब, आमचे रोमी लिपीचेर ओनीती विशीं हाचे विशीं कितें सांगशात आमकां? आतां कोंकणीचे रोमी लिपीचेर ओनीत जाल्या ती राजभास कायद्यान. राजभास कायदो जेन्ना 4 फेब्रुवारी 1987 तो पासार केलो तेन्ना तातूंतली रोमी लिपीक भायर दवरली. कित्याक तातूंत अशें दिल्लें आसा, राजभास कायद्याचें डॅफिनेशन अशें आसा, कोंकणी मिन्स कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट. बारीक सारीक चिंतूंक तर गेलो जाल्यार अशें दिसता जी बायल साडी न्हेसता ती बायल, तिणी तर चुडीदार घातलो जाल्यार ती बायल जायना, अशे तरेचो ताचो समज कसो जाता. चिंतप सारकें ना. उपरांत कितें जालें, ही जी पडे कोंकणीची पडे राजभास करपाची चळवड चलताली तेन्ना हे चळवडीक चडांत चड लोकांचो त्याग आसा, चडांत चड लोकांचो कितें म्हणटा तें योगदान आसा. हे कोंकणीचे रोमी लिपींतल्या लोकांची, कोंकणीचे रोमी लिपींतलो लोक जेन्ना पडे म्हणटा कोंकणीचे बरें मागपी, वाचपी, मोगी सगळे येता. ही चळवळ तातूंतल्यान खूब फुडें गेली आनी शेकी ती आमची कोंकणी राजभास जाली. पूण
शेवटी याच लोकांचेर ओनीत केली. आता 1987 ह्या वर्सा ही चळवळ आमची म्हणजे राजभास कायद्यांत फुडें कोंकणी घातली. त्या उपरांत रोमीचेर ओनीत जाले म्हणून रोमीक नीत दिवपाक दालगाद कोंकणी अकादमी घडली. ही दालगाद कोंकणी अकादमीचो हेतू एकूच आसलो आनी त्याचे पुढे खूब मागण्यो आल्यो, डिमांड्स आले. तातूंत एक पयलो वयलो डिमांड आसलो, मागणी आसली म्हणल्यार रोमी राजभास कायद्यांत घालप. आतां हांव ते दालगाद कोंकणी अकादमीचो 12 वर्सां अदिकूच सेक्रेतार आसलो आनी तेदना पर्यंत हो डिमांड थंयसर आसलो, बरयल्लो आसलो, पूण आयज तो ना. कित्याक काडलो, कित्याक कुशीन दवरलो म्हाका खबर ना. आतां कितें जालां, जरूय राजभास कायद्यांत रोमीक जागो नासलो तरूय आसतना कोंकणीचे रोमी लिपीचो वावर बरो नेटान चलतालो. सगळे एकवटान आसले, सगळे वांगडा काम करताले, कसल्यो ना कसल्यो कार्यावळी करून फुडें व्हरताली. रोमींतल्यान कोंकणी भास फुडें व्हरताली. आतां अशें जालां की खुबसो लोक म्हणटा आतां रोमी लिपींतल्यान ज्यो पळय कार्यावळी आसा हो जो वावर, म्हत्वाचो वावर आसा, भाशेचो वावर आसा, रोमी लिपींतल्या लोकांक घेवन फुडें वचपाचो वावर आसा, रोमी लिपीच्या लोकांक एकठांय दवरून वावर करपाचो आसा, तो उणो जाला. ताच्या फाटल्यान खुबशीं कारणां लोक सांगता आनी ताका लागून कितें जालां, आतां खुबशा जाणांक दिसता कोंकणीचे रोमी लिपीचेर ओनी जाल्यार ती काबार जावपाक जाय, ती राजभास कायद्यांत वचोंक जाय. पूण तें तितलें सोंपें काम ना आतां, कित्याक आतां 30 आनी 6 वर्सां पासार जालीं आनी 30 आनी 6 वर्सां उपरांत मांदवी नदींतल्यान उदक खूब व्हांवन गेलां, काळ बदल्ला, मनशां बदल्ल्यांत. पूण रोमीचे कडेन जाचे रोमीक जे कोण विश्वासी आसा तो रोमींतल्यान कोंकणी जे कोण कडेन तांकां मना काळजांतल्यान दिसता रोमीक नीत मेडची आनी तिवूय जाल्यार राजभास कायद्यान. ही गजाल फुडें व्हरतना आमच्या सांगाता आसा आयचो डॉमिनीक फर्नांडीस. कोंकणीचे रोमी लिपींतले आपूण लास्ट जनरेशन म्हणपी डॉमिनीक बाबान आज मेरेन रोमी लिपी खातीर म्हत्वाचो आनी खोलायचो वावर केला आनी उलयत आसा. तोच वावर फुडें व्हरूंक ताणें मायाचे 25वेर कोंकणीचे रोमी लिपींतलो एक घडोवन हाडूंक एकवटाची एक जमात कशी तयार केली. डॉमिनीक बाब, हे जमातीचो आमकां हेतू कितें तो सांगशात? होय, पयले सुवातेर मायाचे 25 तारखेर आमी एकवटाची जमात घडून हाडूंक उलो मारलो. हांवें म्हज्या थोड्या सांगात्यांक घेवन आनी तो उलो म्हज्या सगळ्या संवसाराक फाकारलो आनी 40 वयर लोक हे जमातीक हाजीर जाले. हांव काळजांतान तांकां उपकारी. ही जमात म्हूण हे फकत आमचे रोमी लिपी कोंकणी भाशेचो हुस्को आसलेल्या खातीर आनी आमची भास फुडें कशी सांबाळची आनी कशें न्यू जनरेशनाक लागीं दिवचें हें म्हजें चिंतप. कित्याक कितलींच वर्सां जालीं रोमी म्हळ्यार तेच मनीस घुस्पतात आनी तेच घुंवतात. सो आनीक हें पळोवन म्हाका अशें दिसता न्यू जनरेशन हातूंत कोणूच भाग घेवंक सोदिना. कित्याक सोदना तें हांवूय नको. पूण हांवें चिंतलें मे बी आय एम द लास्ट जनरेशन म्हणलां तशें भायर कोंकणीचो हुस्को रोमीचो हुस्को आसलो. म्हज्या फाटल्यान म्हाका कोण दिसना, कोण दिसता म्हाका विजय नासलोले मनीस. सो तेका लागून हे आमचें कार्य रोमी लिपेचे नवे पिळगेचे हातीन दिवचें पासत आनी कितेंय बरें करतलो जाल्यार पयले सुवातेर आमचे वांटे जाले. कोण सांगता ते भाशेन आपोलोचो, कोण सावलूचो, कोण पावलूचो, हे भाशेन जालो आहा कोंकणी म्हळ्यार. सो हे सगळे एकठांय हाडपाक आनी सगळ्यांक एक सुत्रेचे खाला हाडपाक ही हो म्हजो हेतू आसलो आनी तो हांव सुफल जाता अशें म्हाका दिसता. म्हत्वाचें सांगता हे आमचे चलता म्हळ्यार रोमी चलता तें वायट एनोश्ट. आमकां रोमीचो हुस्को कोणाना, रोमी लिपेचो हुस्को कोणाना. आमकां हुस्को आहा पदाचो, आमकां पावर जायो, पोस जाय आनी दुसरें देश कुस्तार रिटायर लायफ उदार पसंत हे म्हजे चिंतप. हांव आरोप करना कित्याक इतलीं वर्सां जालीं रोमी पयलीं जशें सालवादोर बाबान सांगलां आसतलें आनी हांव वाचूनय जाणां ते भाशेन आदी ग्रांट सरकाराच्या मेळ आसतना कोंकणीचो रोमीचो वावर जायत जातालो आनी जाला.
आणि तेच पासून हाय कोकणी वाचून शिकला, हाय कोकणी बरोयता आणि तियात्र बरोयता हेच पासून कित्या ही आदली पुत्रा आणि कित्या कित्या रोमांच वाचून आणि आता सरकारचे ग्रांट्स मेळ करूया ते कमी जायत जायत वयता. आम्ही वाट केले सपोज हा तुका बरो आहा जाल्यार तू म्हाका बरो, हा तर तुका क्वेश्चन करीत क्रॉस क्वेश्चन करीत हा वायट भायर उडयलो आणि कोणा भाषेन वाट करून दवरलो हाय आणि म्युझिकल चेअर करून दवरला स्वस्तानी तेच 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 हे जावपा नाका. रोमीक तर बरे दीस येतले, रोमी लिपी एक बरे दीस येतले, न्यू रगत इंजेक्ट करपा जाय, न्यू रगत इंजेक्ट म्हणजे हांव म्हणू सोदता न्यू जनरेशन भितर सरपा जाय. पयर मिटींग केल्ली तितू आमकां दोग तीग जाण यूथ मेळ्ळे, व्हेरी नायस, म्हाका बरें दिसले यूथ मेळ्ळे आनी आतां हेजो न्यू फूल असो. आमी जुनाचे 15 तारखेर होली स्पिरीट चर्च मडगोवा परत जमात आपयल्या आनी हे जमातीक आमचो न्यू नेक्स्ट कितें कोर्स ऑफ एक्शन कितें जातले आमचे स्टेप हे थिंगा आमी थारायतले आनी हांव मागोता ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या संवसाराक किंवा संवसाराक वयतले त्या माध्यमांतल्यान हांव मागोता ह्यो म्हजो उलो आयकाय आनी जुनाचे 15 तारखेर तुमी तुमची सोयरी दायरी भाव भयण नातरां चेडे भुरगे चेडवां कोण गोंया आहाय जाल्यार तांकां ते मिटींगेक धाडय आनी तांकांय आमचे वांटेकार जाय दी आमचे भाशेचे रोमी लिपयेचे आनी फुडाराक तेंच्या हाती ही रोमी लिपी. हांव कोण आसतालो ओवर 50 सो हांवूय समजता हांव काबार जायत येयला न्यू जनरेशनान घेवपाक जाय. बाय तुका हे उलो मारता तुवूय फुडें सर आनी रोमी लिपयेचे कार्य वावर हातीन घे, व्हड उपकारी जातलो. तूं आमचे फुडले मिटींगे येयत हे भाशेन कवर करीत आनी फ्रँकी बाबान आणि हे भाशेन संवसारात पावयत जाल्यार आमची भास उदी वाडटली अशें आस बाळगिता. आणि आता गोयची पहिली खबर UK लंडन हांगासून ऐकात म्हजो तावो. हे कोंकणी भाषेन गीत गावपाचे स्पर्धा लंडनच्या शारांत येतात हे बाबतीन आमकां सायमन रॉड्रिगीस आणि माहिती दिता ऐकात. सोबीत तुमचो तावो £20,000 रावता तुमकां UK शारांत. संवसाराच्या खुंयच्याय खुंयशाक आसत तर तुम्ही तुमची स्वप्नां पुरी करूंक ऐकात म्हजो तावो. हे जावन आसा एक सिंगींग कॉम्पिटिशन जे जातले UK शारांत. तुमकां ऐकात म्हज्या तायान भाग घेवची हुशी आसा जाल्यार हेजी ऑनलायन ऑडिशनां तशीच ऑनलायन रजिस्ट्रेशनां रोखडीच सुरू जावची आसात. हेजी फुडली जाणकारी पासत तुमी आमकां फॉलो करचें. देव बरें करू बाब सायमन रॉड्रिगीस, तुवें आमकां ही म्हायती दिली म्हण. आनीक म्हायती तुमकां ह्या लिंकाचेर मेळतली. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्या सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो. मेळ्या दुसऱ्या सोमारात ते मेरेन मोग आसून दी.